57th नॅशनल गेम्स ज्यो सायकलिंग एसोसिएशनाक म्हणजे इनफॅक्ट सगळ्याच एसोसिएशनाक आमी तांचे कोचिंग कॅम्प्स घेवपा खातीर किंवा इक्विपमेंट्स किंवा मटेरियल प्रोक्यूर करपा खातीर आमी 80% जो तांचो एस्टिमेटेड अमावंट जो आशिल्लो तेजे आमी रिलीज केल्ले आशिल्ले. बट 25th June 2024 we have received one complaint from the secretary of their own association saying that there is a massive fraud, and I have given a directions to my ED and the person in charge to make a thorough inquiry in that. Once आमकां ही सगळी चौकशी जाले नंतर I will come out with the proper decision. तुमकां मेळ्ळेलें ते? या आजूच म्हाका ते पर्सनली एक दोग-तीग जाण येवन म्हाका मेळिल्ले आशिल्ले. हांवें तांकां हांव ह्या मॅटरीन भितर कितें केस जी आसा ती हांव पळयतां, चवकशी करतलो. दीस इज नॉट अ फर्स्ट केस. अश्यो जर कितें जर कोणी जर दोळे मुखार जर आसल्यो जाल्यार तांणीन सुद्दां आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो हेंवूय हांव तुमचे वतीन हांव सांगपाक सोदतां. थँक्यू. या म्हजें नांव चेतन काळकार आनी हो म्हजो आमीक एडवोकेट स्टॅनली. आमी आज लॅन्झी बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. आमचें एक ग्रिवन्स आशिल्लें सायकलिंग एसोसिएशन ऑफ गोवान. आयच्या पेपराक गोवानाचेर एक आर्टिकल आयलां की सायकलिंग एसोसिएशन ऑफ गोवाच्या सेक्रेटरीन एक लेटर बरयलां की प्रेजिडेंट आनी ट्रेजररान 14.5 लाखाची कितें तरी हें केलां म्हणून, मिस एप्रोप्रिएशन केलां म्हणून. सो आमी तो इश्यू पेपरार येतकच आमी आज वेंझी बाबाक येवन मेळ्ळे आनी ताचें देव बरें करूं म्हणटा. आमकां ताणें हाजे कडेन व्हेलें, स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन व्हेलें आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टरान सांगलां की आपूण थरो इन्क्वायरी करतलो म्हणून एश्युरन्स दिला आमकां. सो एपरंटली एक कॅम्प दवरलो सायकलिंग एसोसिएशन ऑफ गोवा, तेमी एक कॅम्प दवरलो. म्हणल्यार सेक्रेटरी आतां बरयता की हो कॅम्प केन्ना जावंक ना म्हणून, आनी ते कॅम्पाचे एक खर्च जाल्लो तो एक 14 लाख अशें खर्च जाल्लो. आनी दीस मनी वॉज गिवन बाय स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा. नाव funds, it was part of the national games. Now these funds have been clearly misappropriated and the funds have been siphoned off. The thing is, as avid cyclists, the two of us, and we are part of bigger cycling groups and cycling associations within Goa, we are always aware that or made aware that Cycling Association of Goa does not have funds to provide to the cyclists of Goa. Even the cyclists who represent Goa at the national level do not get accommodation, do not get transport facilities given by the Cycling Association of Goa. For that matter, they are not even given jerseys. Jerseys with the name Goa on the back are not given by the Cycling Association of Goa, but in fact are sponsored by some well-wishers of cycling. And to come to know that an association who supposedly does not have any funds gets massive amounts of funds from associations like Sports Authority of Goa, and then that money is not utilized for the cyclists and for their betterment, but in fact is siphoned off. We were happy that we got an audience with the sports minister, Mr. Gowde, and he was already aware of it since it had come on the newspaper today. And he has assured us of a thorough inquiry. And further, I am also a lawyer and I intend filing a police complaint in this matter, and we will be demanding an FIR to be lodged because this is a serious case of cheating and we want action in this matter. How much amount it could be? It's around 14 lakhs. 14 lakhs odd. Which secretary had said the camp is not organized? So Mr. N.G. Akhargekar म्हणटा तो सेक्रेटरी आसा, secretary of association, cycling association. So their own secretary is saying the camp is not organized. सेक्रेटरीनूच आतां प्रेसिडेंट आनी ट्रेजरराचेर कंप्लेन बरयल्या की प्रेसिडेंट आनी ट्रेजररान पयशे काडल्या म्हणून. कॅम्प ऑर्गनायज करीन, डे कॅम्प ऑर्गनायज केला आनी हाजो कॅम्प घेतला म्हणून दाखयला, रेजिडेन्शियल कॅम्प घेतला म्हणून दाखयला आनी फेक बिलां लायल्या आनी पयशे दिल्या म्हणटा अशें सेक्रेटरी म्हणटा. So secretary own is accusing the president and the treasurer, yes, right, which has made this fake camp, yes, or used this thing
fund of this SAG to करेक्ट सो आतां आमी ताजी एक कंप्लेंटूय आमी हाका दिल्ली आनी सीसी त्या कंप्लेंटीची आमी स्पोर्ट्स मिनिस्टराक मार्क केल्ली. स्पोर्ट्स मिनिस्टरान ऑलरेडी ताजेर सांगलें की आमकां आपणें ऑलरेडी ताजेर रिमार्क घाला आनी इट इज अंडर इन्वेस्टिगेशन म्हणजे ही वील डिटेल्ड इन्क्वायरी करता म्हणून सांगलें आमकां एश्युरन्स दिला. कॅम्प नॅशनल गेम्साच्या पयलीं एक 15 दीस सुमार जाल्लो तो एक्झॅक्ट हय 20 नॅशनल कॅम्प जाल्लो जावंकू ना. डे कॅम्प जाल्लो डे कॅम्प म्हणजे सकाळी येताले प्रॅक्टीस करताले आनी वताले घरा अशें करताले. पूण तांणी कितें केलां तांणी दाखयलां की एक खंय तरी आमी घर भाड्याक घेतला म्हणून रेजिडेंशियल कॅम्प ऑर्गनायज केला म्हणून कोण घर भाड्याक घेतला थंय एक कॅटरर दवरिल्लो. बिलां पळयशीत जाल्यार तुमची तकलीच घुंवतली सारकी भयंकर बिलां दिल्या. टोटल किती दिसाचो कॅम्प हो? 1 म्हयन्याचो अशें म्हणटा 1 म्हयन्याचो अशें ते म्हणटा पूण रेजिडेंशियल कॅम्प नाशिल्लो जावंकूच ना अशें सेक्रेटरी म्हणटा. आनी तुमी पार्टिसिपेशन कितके आहलें? गोवा टीम वॉज अराउंड 13 पार्टिसिपंट फॉर नॅशनल गेम्स. नॅशनल गेम्स. थँक्यू.